सायनाथ कसो हो व्हिडिओ काढ एक पहिली म्हणल्यार आमी जे आमचे हे आंदोलक आसा मिराबागचे त्यांचे वतीच्या नांव समिस्त गोंयकारांक आयच्या ह्या संवसार पाडव्याच्यो परबी दिता। आयज हो संवसार पाडवो नवे वर्स आमच्या हिंदू धर्मा प्रमाणे आनी हांगा ह्या नवे वर्साच्यान आमी एक नवी सुरवात करतात, नवे विचार घेवन येतात, बरे विचार हाडटात। ही खंय तरी जे आयज हो संवसार पाडवो ह्या आमच्या हिंदू धर्मान एक तेका महत्व आसा। आणि आयज आमी सरकाराक सांगले की आयज तरी आमकां ह्या संवसार पाडव्याच्या दिसाक खंय तरी ह्या बंधाऱ्याच्या पासून आमकां एक मुक्ती दी। पूण आतां टील डेट आयज पर्यंत आमकां सरकारा कडल्यान कांयच येयल्लें ना। आयज हो संवसार पाडवो आमी म्हणटात म्हणल्यार एक नवी संवसाराची नवी सुरवात करपाची। आयज पळोवपाक गेल्यार आमचो सगळ्यांचो हो संवसारच खंय तरी उद्ध्वस्त जाल्लो आसा ह्या बंधाऱ्याक लागून। सो आतां आनी हो संवसार पाडव्याक जर सरकार जर बरे विचार घेवन येयना आनी ह्या जर आमच्या ह्या आंदोलकांक ही जे बंधाऱ्या पासून जर मुक्ती दिना जाल्यार हो सरकार ह्या आमच्या हिंदू धर्माचो जे रक्षण करपी म्हणटात जाल्यार म्हाका दिसना हे हिंदू धर्माचे म्हाका दिसता हिंदू विरोधी। जर आमचे हे हिंदू सण जावं हे जर आमकां अशे परिस्थितीन हांगा येवन मनोवचें पडटा आमचें घरदार सोडून आयज हो सण परबी जावं घरा कडेन बरे बरे आमी रांदतात, गोडशे जावं खतखतें अशें करून करतात, देवाक पान दाखयतात, ही असो एक सण। आनी हो सण आयज खंय तरी हे गांवचे लोक खंय तरी हांगा येवन हे आमी जे प्रोटेस्ट सायट आसा ह्या प्रोटेस्ट सायटीर आमकां खंय तरी हो आमचो जो गुडी पाडवो मनोवपाक पडलो। तरी पसून हांव परत एकदां सरकाराक रिक्वेस्ट करता आयज सांजचे म्हणल्यार तरी आमकां ह्या बंधाऱ्या पासून मुक्ती दिवची आनी हो जो बंधारो हो स्क्रॅप जाला अशें म्हणून आमकां एक लेखी आश्वासन ह्या सरकारान आयज सांजचे म्हणल्यार दिवपाक जाय। जर खरेंच हो सरकार जर आमच्या हिंदू धर्माचो रक्षण करपी आसा, हिंदू धर्म जर राखपाचो आसा जाल्यार आयज ह्या हिंदू धर्माच्या ह्या पवित्र दिसाक आयज ह्या आमच्या संवसार पाडव्याच्या दिसाक आमचो हो संवसार आसा हो आमकां बरे भशेन मुखार चलोवपाक एक आमकां बेगींतल्या बेगीन हे बंधारो हो हांगसरल्यान स्क्रॅप करचो। गेलेले सीएमान 2 दिसांनी गेले सीएमान कितें तुमकां बरेपण कितें दितलें म्हणून हें आसलें आनी आमकां ही आस आसलेली की कितें तरी बरेपण येतलें आनी हे स्क्रॅपाच्या रुपान येतलें तुमी येवंक ना आनी तुमकां हो आतां गुडी पाडवो आसा तो हांगासर मनोवचो पडलो। तर तुका कितें म्हणटलें? पयलीं सद्याक आयच्या गुडी पाडव्याच्या निमित्यान आनी आमचें हें नवी वर्स आयच्यान सुरू जाता हे निमित्यान आज गोंयभर आमच्या गोंयकार लोकांक हांव शुभेच्छा दिता। तशेंच जे एक्टिविस्ट जे आमकां हर एक पावलान पावलान आमकां सपोर्ट केला तांकां हांव शुभेच्छा दिता। तांकां आरोग्य आयुश्य दिवचें, बरें आरोग्य आयुश्याचें बरें मागता। मिडिया जे तितली मिडिया सगळे गोंयभर जे मिडिया जे आमकां येयले रिपोर्टर जावन सगळे जावन तांकां आरोग्य आयुश्य मागता, तेंचें बरें जावचें, सगळ्यांचें कल्याण जावचें। आनी आयज आमचे विधानसभेचे जे 40 आमदार आसात जे रुलींग पार्टीचे जे विरोधक आसा त्यांचे बी आरोग्याची भलायकी मागता, त्यांच्या भुरगीं बाळांची सगळ्यांची भलायकी मागता। सीएमाक बी हांव प्रमोद सावंताक बी तेजी बी भलायकी मागता, तेजी भुरगीं बाळांची बी भलायकी मागता। आनी हे नवे वर्स तांकां सगळ्यां सुखा समाधान बजावचें अशें हांव मागतां। आनीक पयर सीएमान आमकां बरें आमचे कडेन उलयलो, सगळें आयकोन घेतलें आमचे कडेन आनी आमचे कार्यावळींची आतां थंयसर पुजा जाल्ले कडेन आसा, तेजे अस्तित्वाची बी ताका आमी जाणीव करून दिल्ले कडेन आसा। म्हाका आशा आसा आमची गांवचें देवस्थान आमची आयज सगळे कार्यावळी मावर तेज्या सीएमाच्या सरकाराच्या मनमुक्षी वचोन आमकां हे नवे वर्साक कितें तरी तेंचे कडल्यान आमकां बरें मेळटलें अशें हांव आशा बाळगितां। हय आनीक हांव सगळ्यां परत एकदां सगळ्यां हांव तेंकां सगळ्यांचें बरें मागचें। आनी जे आमगे आंदोलक आसात ते तिनूय वाठाराचे लोक हांगसर सांगे धरून सावड्डे धडे धरून सगळे तिनूय वाठाराचे लोक येवन आमकां हांगसर हातभार येतात, आमकां चळवळी सगळें हें करतात। तेंचेय बी हांव सगळ्यांचें बरें मागतां, तांकां आरोग्य आयुश्य जे भुरगीं बाळां सगळें आरोग्य आयुश्य दिचें आनी हे नवे वर्स ताका सुखा समाधान जावचें अशें मागतां।
ना पण ना सण तुमच्या धर्मान हिंदू धर्मान तर तुमकां आतां हांगासर प्रोटेस्ट सायटीचेर मनोवचो पडटा तर तुका कितें म्हणटलें? सगळ्या पयलीं म्हणटल्यार संवसार पाडव्याच्या सगळ्याक परबी दिता आनीक हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां की आयच्या दिसाक हांव कोणाचेर चड कांय हें करना पूण एकूच हांव सरकाराक बरी बुद्धी दिवची की आयच्या दिसा तरी की आमी जो पळय संवसार पाडवो आमकां हांगा करपा पडलो आतां हेजे मुखार तरी सरकाराक बरी बुद्धी दिवन हो जे पळय बंधारो म्हणून जो आमच्या मुखार हो राक्षस हाडला तेका बेगची बेगीन हांगचो हो काबार करून उडोवचो. तर तुमी आशा बाळगिता की नवेपण कितें आहा पळय तें येतलें? हय नवेपण पण कितें तरी येतलें अजून पर्यंत अशें आसा. अशें आहा? हय. ओके. बाबी घरांनी हें करता हो संवसार पाडवो आहा पळय पूण आयज तुमकां ह्या प्रोटेस्ट सायटीचेर करचो पडलो तर कितें दिसता तुका? आमकां सरकारा कडेन एकूच मागणी आसा आमची. आयज आमकां इतले दीस जाले आमी वाट पळयताली गुडी पाडव्याच्या पयलीं तरी आमकां सरकार कितें तरी आश्वासन दितलो की हो बंधारा आमकां हांगासरलो नाका म्हणून आमी सांगलेलें पळय तेजेर तो कितें तरी रिप्लाय दितलो आनी हो बंधारो स्क्रॅप करून उडयतलो म्हणून. पूण तरी आसतना आमी आजून सुद्दां आशेर बसले कडेन आसा आनी गुडी पाडवो आमी आयज सगळ्यांनी घरा कडेन बेगीन करून हांगासर प्रोटेस्टाक येयले कडेन आसा तेन्ना सरकारान सगळ्यांक आमकां पळोवची की आमी कशा पद्दतीन हांगासर डेली येवन बसता भुरग्यांक सगळ्यांक सोडून काम धंदो तेका लागून सरकारान बेगीच्या बेगीन आमची मागणी पूर्ण करून ह्या नव्या वर्सा तरी आमकां कितें तरी उमेदीन करपाक लागून आमकां तेणेन हो बंधारा स्क्रॅप करचो.